6th international film festival हाजें इनॉग्रेशन फाल्यां 20 तारखेक सांजे 4 वरांचेर जावपाचें आहा. ताच्या तयारीचो आढावो घेवपा खातीर हांव हांगासर आयिल्लो. म्हजे बरोबर आमची vice chairman MLA Delilah Lobo, CO Ashwin Chandru आनी रेस्ट ऑल the ESGचो सगळो स्टाफ, LFTचो सगळो स्टाफ आसा. पयले फावटी आमी ओपन व्हेन्यूचेर in front of the old GMC complex हो इव्हेंट घडोवन हाडटा. म्हाका दिसता it is will be one of the beautiful venue आनी हांगासर सगळ्या जाणांक पासाची गरज ना. ज्यांच्यांनी पास मेळ्ळ्या तांकां बसपाक मेळटलें, बट बाकीच्याय सगळ्या जाणांक म्हणजे पयले फावटी ओपन व्हेन्यू इफी इनॉग्रेशन हे पळोवपाची संद गोंयकारांक, सगळ्या समेस्त गोंयकारांक आसा. त्या खातीर सगळ्या जाणांनी आपलो जागा प्रत्येकान 3 पर्यंत येवन सगळ्या जाणांनी घेवची आनी इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल एन्जॉय करपा खातीर म्हणजे from the ESG complex to the Kala Akademi हाज्या बरोबर फ्लोट परेड्स जी जातली, म्हणजे नो डावट ट्रेडिशनली शिमगो आनी कार्निवल हाज्या बरोबर म्हणजे आमी म्हणटा तशें 20 आनीक float which is an from the film houses, corporate houses आनी डिफरंट स्टेटीचे. It is everything which is an film related. पयले फावटी इनोवेटीव पद्दतीत आमी हे इनॉग्रेशन्स करता. ते इनॉग्रेशन्स पळोवपा खातीर ट्युरिस्ट आसतले किंवा गोवन आसतले ह्या सगळ्या जाणांनी हांगासर फाल्यां इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक येवचें. फुडले 8 दीस इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल 20 तारखेच्यान 28 तारखे पर्यंत सगळ्या जाणांनी एन्जॉय करचें. तयारी is almost पुराय जाली. त्या तयारीचो आढावो घेवपा खातीरच हांव आज म्हणजे ऑन the main stage हे पळोवपा खातीर आयिल्लो. It will be the one of the best event ह्या फावटी आमी दिवपाक शकतले. हांव परत एकदां म्हणजे इंटरनॅशनल गेस्ट आनी नॅशनल गेस्ट सगळे फिल्म फ्रेटर्निटींतले हांचे सगळ्यांचें हांव खूब खूब स्वागत करता. Thank you. Sir, तुम्ही भोवले आयज, कितले पर्सेंट काम काबार जालें की ऑलमोस्ट जालें? ऑलमोस्ट 99% काम पुराय जालें. हांवें पुराय म्हणजे आयनॉक्स, ESG आनी पुराय परिसराचो आढावो घेतला. तर सगळें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. सगळे जे फ्लोट येवपाक जाय ते 2 पर्यंत येवन आपलो प्लेस करतले किंवा जे कलाकार येवपाक जाय ते 2-2.5 पर्यंत येतले. म्हणून हांवें म्हटलां 3 पयलीं जो पब्लीक कोण फिल्म फेस्टिवलचें इनॉग्रेशन पळोवंक येतले तेंच्यांनी येवचें आनी बाकी सगळ्या लोकांनी बी इनॉग्रल सेशन एन्जॉय करपा खातीर in front of the old GMC complex from the ESG to the Kala Akademi हो पूर्ण रोड सगळ्या खातीर ओपन आसा. कोणाकूच पासाची गरज ना. तेंच्यांनी डायरेक्टली येवन ह्या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाचें एन्जॉय करूं येता. फाटले फावटी आमी म्हणटा ते प्रत्येक जाण पास मागतालो, आतां पासाची गरज ना, डायरेक्ट येवपाची संद अवेलेबल आसा. सगळ्यांनी एन्जॉय करचें. गोंयचें कल्चर दाखोवपाचो प्रयत्न जातलो, गोंय वेगळ्या तरेन जे फिल्म फ्रेटर्निटी आसा तांकां पळोवपाक मेळटलें. 100% त्या खातीर म्हटलां आमी Goan culture plus Goan film, Goan film related different आमी जे फ्लोट तयार केला ताजेरूय बी it is a Goan Konkani film आसतलें, गोवन मराठी फिल्म आसतलें, जे फिल्म फ्रेटर्निटींतले आतां पर्यंतची गोंयचो हिस्ट्री आसतली ही प्रेजेंट करपाचो ह्या फ्लोटाच्या निमित्तान प्रयत्न केला. सो तोय लोकांक पळोवपाची संद मेळ्ळी. Thank you. Sir, हे डेपिक्ट जातलें हें दिसता फिल्म इंडस्ट्रीन, कारण गोंयचो कल्चर खूबदां दिसना आमकां बॉलिवूड इंडस्ट्रीन. ऑफकोर्स हे आमी हो असो इव्हेंट करण्या फाटी मागचो इंटेन्शनूच तें आसा की ते फिल्म फ्रेटर्निटींतले लोक आयल्या ते इन फ्युचर म्हणजे गोंयांत आनीक मोठ्या प्रमाणांत हो कल्चर पळोवन तांच्यांनी फुडें शूट करचें. गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणात हो कल्चर हिंदी फिल्म किंवा बॉलिवूड, हॉलिवूड हातूंतल्यान तो हायलायट जावचो हाज्या खातीर intention. Of course म्हाका दिसता लिस्टेड आहा तितके जाण येतले. डेलिगेट कितले रजिस्टर जाले total? 7,000 plus. Thank you. मागीर इंटरनॅशनल